नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय हें ल्हान राज्य आसलें तरी मनीसबळ आनी नवनिर्मितीत देशा खातीर हें ल्हान राज्य प्रयोगशाळा थारूंक शकता. विकसीत गोंय 2037चें उद्दिश्ट साध्य करपा खातीर गोंयाक ईशान्य राज्या भशेन 90:10 ह्या तत्वाचेर CAS अंतर्गत निधी दिवचो अशी मागणी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी निती आयोगाच्या बसकेंत केली. आत्मनिर्भर भारत 2047 करता आसतना मनीसबळाच्या माध्यमांतल्यान गोंयचें योगदान व्हड आसतलें अशी हमी तांणी दिली. गोंय हें भारतांतलें सगळ्यांत ल्हान राज्य, पूण आकार ही एक अडचण न्हय तर एक संद अशें आमी मानतात. उच्च शिक्षणांत आमचें एकूण नोंदणी प्रमाण राष्ट्रीय सरासरी परस दुप्पटीन आसा. आमचो विकसीत गोवा ऍट 2037 व्हिजन डॉक्युमेंट तयार जावपाच्या वाटेर आसा. विकसीत गोंय हें उद्दिश्ट साध्य करपा सयत गोंय बरेंच कितें करूं शकता. गोंय भारता खातीर मनीसबळ आनी नवनिर्मितीची प्रयोगशाळा म्हूण काम करपाक शकता. फाटल्या 10 वर्सांत केंद्रान गोंयाक 40,000 कोटी परस चड निधी दिला. हाचे खातीर गोंय उपकारी आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी कल्पना केल्लो विकसीत भारत 2047ची मोख साध्य करपाक रेल्वे जोडणी वाडोवप आनी प्रवाशांची येरादारी सुदारप हें मुखेल प्राधान्य आसा. ह्याच मोहिमेचो एक वांटो म्हणून केंद्रीय रेल्वे आनी जलशक्ती राज्यमंत्री व्ही सोमण्णा हांचे हस्तुकीं मडगांव कारवार एक्सप्रेस रेल्वेक 5वा वांटो दाखयलो. ह्या सुवाळ्याक गोंयचे भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत, कोंकण रेल्वे महामंडळाचे संचालक राजीव कुमार मिश्र, आशा शेट्टी तशेंच वरिश्ठ अधिकारी हजर आशिल्ले. मडगांव कारवार मडगांव एक्सप्रेस गोंय आनी कर्नाटकाच्या दर्यादेग वाठारां मदीं रेल्वे संपर्क वाडोवपा खातीर सुरू केल्या. नव्या रेल्वे सेवेक लागून प्रवाशांक सुरळीत प्रवास पर्याय मेळटले. प्रादेशीक उदरगतीक चालना मेळटली आनी कोंकण रेल्वे मार्गा वरवीं प्रवाशांक जोडप अदीक घटमूट जातलें. गोंया खातीर रेल्वे अर्थसंकल्पांत अनुवर्सा खातीर 515 कोटी रुपयांची तजवीज केल्या अशी माहिती रेल्वे राज्यमंत्री व्ही सोमण्णा हांणी दिली. गोंयांत रेल्वे मुळाव्या साधन सुविधा उदरगतीत जाल्ली प्रगती उजवाडाक हाडून तांणी 2014 ते 2026 ह्या काळांत 164 किलोमीटर रेल्वेचें विजयकरण पुराय जालां आनी सुमार 150 कोटी रुपया खर्च करून 12 रोड ओव्हरब्रिज आनी रोड अंडरब्रिज बांदल्यात अशें नदरेक हाडलें. सध्या गोंय राज्यांतल्यान वंदे भारत एक्सप्रेसाच्यो 2 गाडयो चलतात अशें तांणी सांगलें. ह्या फुडें अमृत भारत स्टेशन येवजणे खाला मडगांव, सावड्ड्या आनी वास्को द गामा रेल्वे स्टेशनां पुनर्विकासा खातीर मंजूर केल्यात अशी माहिती तांणी दिली. डबल इंजन सरकार ने मोदी जी का एडवाइस, मोदी जी का चिंता, मोदी जी का अनुभव हमें ले तो गोवा कैसा डेवलप हो रही है आपको भी मालूम है. आफ्टर 2014 से इधर था क्या क्या कर कोई कैसा कर कोई आप सबको भी डिटेल में दे रहा हूँ. इवन इंक्लूडिंग रेलवे, इंक्लूडिंग जेजे दूसरा सेक्टर में क्या कर रहे हैं सबको आपको मत है. डॉक्टर जोगेश देवुरी हे भारतीय रेशीम उत्पादक म्हळ्यार सॅरिकल्चरिस्ट, संशोधक आनी प्रशासक. आसामांतल्या एरी रेशमाची उदरगत आनी प्रसार आनी रेशम उत्पादनाची हेर थळाव्या परंपरा विकास आनी प्रसारांतल्या योगदाना खातीर तांची नामना आसा. शेतकी आनी रेशम उद्देगांत तांणी केल्ल्या योगदाना खातीर तांकां 2026 वर्साचो भारताचो 4थो सर्वोच्च नागरी सन्मान पद्मश्री पुरस्कारान सन्मानीत केला. हें तांचें मनोगत. Since childhood, I have seen my mother rear eri silkworms. Since then, I had an inclination towards it. And I always felt that if I ever got the opportunity, I would try to do something meaningful in this field. In our society, this work is mostly done by the poorer class. But we need to bring the educated class into it as well. The government of India has also taken an initiative. By 2047, we aim to surpass China and become the leading producers of silk. गोंयभरांतल्या टॅक्सी आनी रेंट कॅब वेवसाय करपी वेवसायिकांनी तांच्या वाहनाक स्पीड गव्हर्नर बसोवन घेवचे अशें आवाहन गोंय येरादारी खात्यान केलां. स्पीड गव्हर्नर नासतना गाडी चलता अशें नदरेक दिसल्यार परवाने स्थगीत वा रद्द करपा सयत कायदेशीर कारवाय करची पडटली अशी शिटकावणी येरादारी संचालनालयान जारी केल्ल्या भौशीक कळोवणे वरवीं केल्या. रोटरी क्लब पणजी रिव्हिएराच्या निधींतल्यान 66 लाख रुपयाच्या आदारान दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकीं केमोथेरपी युनिट सुरू जालें. ह्या युनिटाक लागून दक्षिण गोंयांतल्या कॅन्सर दुयेंतींक केमो उपचारा खातीर बांबोळीच्या गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत वचचें पडचें ना. 6 खाटींच्या ह्या युनिटांत आधुनीक सुविधा दिल्या. हाचे वांगडाच 2 नवी आधुनीक अँब्युलन्स 108 सेवेंतल्यान सुरू केल्यात. आयज बर्मिंघमाच्या एज बस्टनांत जावपी येजमान इंग्लंड आनी श्रीलंका हांचे मदीं ICC बायलांच्या T20 क्रिकेट विश्वचषकाची 10वी आवृत्ती सुरू जातली. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण गोंयांत कमाल तापमान 33 डिग्री सेल्सियस तर उण्यांत उणें 24.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. तशेंच कांय सुवातांनी मध्यम ते व्हड प्रमाणांत पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.